कितें झगडी जाली कितें जालें तें जायन गेलें जावपाक नाका आशिल्लें तेन्ना हांव सरकाराक उलो मारता जे कोणाचेर केश्यो घाल्यात कोणाक माल लागलो तो हॉस्पिटलांत आहा मागीर कोणाचेर केश्यो घाल्यात तांकां वॉर्निंग दिवन ह्यो केश्यो तोबाडतोब फाटीं घेवच्यो. Speaking about the recent tension at Sao Jose de Ariel, Francisco Sardena has said that it was wrong to install Chhatrapati Shivaji Maharaj statue without taking any permission. He further said that everyone should have been taken into confidence before installing the statue. Sardena demanded that the government should withdraw the cases against the villagers. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. होय सांगलेल्या शिवाजी महाराजाच्या जयंतीक थिंगा स्टॅच्यू स्टॅब्लिश केले स्टॅच्यू इरेक्ट केले आनी आमकां दूख भोगलें की महाराज शिवाजी तो झगडलो सुटकी दिवपाक फॉरेनरां कडेन मुस्लीम राजा कडेन आनी लोकांक सेवा केली बरें राजकारण केलें आजे स्टॅच्यू घालपाक हिंगा झगडी जाली आनी हें जालें तें जालें हें आमकां दूख भोगता आनी लॉस दिसता कोणूय जावं तो यू कॅनॉट टेक लॉ इन युअर हँड्स जो आमचो मंत्री जो थिंगा वचून ताणें स्टॅच्यू जें इरेक्ट केलें तांणी हांव परमिशन घेवपा जाय आसलो म्हणून एटलिस्ट लेटर धाडपा जाय आसली पंचायताक आमी हें करपाक आमी मुखार सरता ब्रींग टू द नोटीस नॉट परमिशन. दुसरी वस्त जूय आमी घालतात थिंगा लोकांकूय आमी मातशी मोटिवेट करपाक जाय थोड्यां कडेन खबर आसता आमी जेन्ना रेसाक बसतात तूं कितलेंय काम करीस 100% वोटांनी तूं जिखचो ना ते भशेन हुंय एक वस्तू करतात थिंगा सगळे लोक मानताय अशें ना कोण माननात तांचे नोदरे मुखार हाडपाक जाय बाबा हो शिवाजी महाराज आमचो देशांतलो व्हडलो मनीस जावन गेलो सगळे लोक ताका मानतात आनी आमी ताका आमी ताजी स्टॅच्यू काडप म्हणजे आमी ताजें नांव वयर काडना आमी मान दिता ह्या व्हडल्या मनशाक पूण सांगू ते भशेन हें केलें ना हें आमच्या मंत्र्यान जो गेल्लो ताणें जाण जावपा जाय आशिल्ला आनी हें करपाचें न्ही आनी आतां कितें झगडी जाली कितें जालें तें जायन गेलें जावपाक नाका आशिल्लें तेन्ना हांव सरकाराक उलो मारता जे कोणाचेर केश्यो घाल्यात कोणाक माल लागलो तो हॉस्पिटलांत आहा मागीर कोणाचेर केश्यो घाल्यात तांकां वॉर्निंग दिवन ह्यो केश्यो तोबाडतोब फाटीं घेवच्यो ह्या निकानी घेवन बसपाचें ना.